म्हज्या मोगाच्यानो, हांगासर टांझानियांत सामे दियेसिजींत किफारू म्हणले कडेन आराम जाल्लें आमचें मिसांव मंगळूर तावन आयिल्ले याजाक आनी फाटल्या 10 वर्सांनी जायतें बरेंपण करून दाखयलां आनी सोमयेचेर विश्वास दवरून फुडें सरल्यार कितलें बरें करूंक जाता की म्हणून दाखोवन दिलां. हांगासर एक इगर्ज, पाद्रापाक रावोंक घर, तशेंच आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक रावोन शिकोवंक एक रुपट होम हॉस्टेल. थंयसर सुमार 100 जाणां भुरग्यांक तांची जतन घेतात, तांकां ट्युशन दितात आनी गव्हर्मेंट इस्कॉलाक तांकां धाडटात, आपोवन व्हरतात, शिकयतात. तांची सर्वतोमुख अभिवृद्धी खातीर वाडावळ जाती आसा. तितल्यान इस्कॉलाच्या भुरग्यां खातीर इंग्लीश मिडियम इस्कॉल विज्ञान विभागांत आरंभ केला आनी सुमार 350 भुरगीं शिकतात. रेजिडेन्शियल स्कूल रावोन, हॉस्टेलांत रावोन शिकतात. थंयसर केवल विज्ञान आनी इतर पाठ न्हय, बगार मागणें करूंक तांच्या सर्वतोमुख वाडावळी खातीरय प्रयत्न चलते आसा. इगर्जेक 4 कोपेलां आसात आनी पयस पयस आसात. 20, 30, 35, थोडे 40 किलोमिटर म्हणसर पयस वचचें पडटा आनी आमच्या ह्या जागे आमच्या लोकांच्या गरजांक पावतात. तितलें मात्र न्हय, आमच्या ह्या वाठारांत सक्कड लोकांक सावयव कृशी करची कशी, सावयव ईट कसो तयार करचो आनी क्रिमिनाशक कशें तयार करचें म्हणल्या विशयांत ती चड आनी चड चिंताप आटयते आसात आनी त्या दिशेंत प्रयत्न आनी संशोधन करते आसात. ह्या सर्वा खातीर आमकां कुमक करच्या स्टॉकहोम डायसिस, तांचो कार्डिनाल, लोक आनी इतर दानी, तशेंच मिस्टर चार्ल्स कामरा, श्री चार्ल्स कामरा आनी तसो पंगड तरबेती दिवंक मांडून हाडूंक कुमक करच्या सर्वांक, हांगाच्या बिस्पाक प्रत्येक जावन बिशप रोगत किमारियो हाका आनी सर याजकांक आनी देव परजेक हांव आभारी जावन आसा. रुपट होम हें 16 वर्साक कुमक करच्या श्रीमती मारिलेना लिंगवा आनी तिच्या पंगडाक हांव आभारी जावन आसा. आनी आमच्या कोडियाल दियेसेजीतावन जायत्यांनी कुमक केल्या, मागणी बसयल्यांत आनी इतर वर्सा वर्सा इल्लें थंय इल्लें दान दिवन ह्या मिसांवाक आदार दिला. तुमचो समेस्तांचो हांव उपकार बावडटा. समेस्तांक देव बरें करूं आनी देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागता. हांगासर father Alvin D'Souza, father Victor Machado, father Hillary Lobo, father Joseph Rodrigues, father George Crasta आनी जेसुदास डिकॉस्टा वावरून आसात. फाटल्या वर्सांनी फादर रॉनी पिंटो आनी तशें फादर जेसन लोबो हांणी वावर भेटयला आनी तांच्या वावराच्या आनी प्रत्येक जावन अर्सुलायन भयणी तांच्या सेवे आनी कुमकेद्वारी हें मिसांव वाडत आसा.